घटना जाली ती अचानक जाली। खूप दुःख दिसले, कारण बेळगांव वचून अशें मारप ताका हें बरोबर दिसूना, मना लागलें। आमचो बालमित्र तो आनी आमचे मुळे तो फुडें सरिल्लो आनी फुडें गेल्लो, पूण राजकारण कितें आसूं नातें आमचें भरपूर बरें आशिल्लें। आनीक इतलें मोठी घटना अशी जातली म्हणून मना सुद्दां धरून नाशिल्लें। अकस्मात लुंगच्या निधनान सगळे हादरले, आमी मनापासून हादरले। ताणें आमकां बरोच काळ आमचे बरोबर आशिल्लो, तांचो आमकां मोगो पक्षाक फायदोय जाल्लो भरपूर। आनी एक आमचो गांवचो बरोबरचो अशें आमी मानतात। जे कोणी हेणी कृत्य केलां तेची कठोर कारवाई जावपाक जाय, इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी कारवाई जावपाक जाय। आज तेच्या कुटुंबाक सगळे वटेन देवान शक्ती दिवची, दुख्ख सहन करपाची अशें मागता। आमी म्हाजे मार्फत, मोगो परिवारा मार्फत, म्हाजे फॅमिली मार्फत हांव त्या दुख्खात सहभागी जाता आनी ताका रेस्ट इन पीस अशें म्हणटा।